Gokulashtami, which is also known as Janmashtami, is celebrated every year to mark the birth anniversary of Lord Krishna. As per the Hindu calendar, Lord Krishna, an avatar of Lord Vishnu, was born on the 8th day of the month of Bhadra. The days mostly falls in the month of August or September, as per the Western calendar. बोलो कृष्ण भगवान की जय, कृष्ण भगवान की जय। फाटल्या वर्सा कोविड आशिल्ल्यान आमी तो सामको कमी प्रमाणात मनयल्लो, म्हणून मातशें रिलॅक्सेशन आशिल्ल्यान सगळे निर्बंध पाळून आमी हो आयज हांगासर साजरो करतात. हातूंत ल्हान ल्हान भुरग्यां खातीर आमी स्पर्धा घेतिल्ली आसा, खास राधा कृष्णाची. ताजे उपरांत आतां चलयां खातीर दही अंडा जातलो, ल्हान भुरग्यां खातीर दही अंडा जातलो आनी मागीर बाकीच्या खातीर सगळ्यां खातीर दही अंडा जातलो. हांगासर सुमार 350-400 फ्लॅट्स आसात आनी हांगासर जे सगळे रहिवासी आसा ते सगळे मोठ्या उत्साहान ह्या सगळ्या सणांनी सगळ्यो ज्यो परबो आमी हांगासर मनयतात तातूंत 15 ऑगस्ट जावं, मागीर 26 जानेवारी, 19 डिसेंबर, आतां नवरात्री येतली आनी आज दही अंडा हातूंत सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात वांटो घेतात. हातूंत क्रिस्तांव आनी मुस्लिमय आसात. सगळे मुस्लीम आसा बांधव आमचे आनी क्रिस्तांवूय बांधव आसा. ते शिवाय बाकीचे वेगवेगळे स्टेटींतले लोक हांगासर रावतात, वेगवेगळ्या धर्माचे आसात, पूण हांगासर सगळे जाण मोठ्या संख्येन आनी मोठ्या हिरिरीन वांटो घेवन सगळे जाण आमचेच देवश्री विलेज म्हटल्यार जाता अशे पद्दतीन आमी हे सण सगळे दर वर्सा वर्सभरूय साजरे करतात.